मॉर्निंग. माझे नाव डिकन्स. आय एम द डेप्युटी प्रोजेक्ट मॅनेजर ॲट फाउंडेशन फॉर MSME क्लस्टर. आमचो प्रोजेक्ट जावन आसा नेट पॉझिटिव्ह पंचायत, विच इज अ प्रोजेक्ट बाय द स्टेट गव्हर्मेंट बाय गोवा एनर्जी डिपार्टमेंट एजन्सी अलॉंग विथ GIZ. ह्या प्रोजेक्टान 3 पंचायत गोवान सिलेक्ट जालेले आसा पायलटा खातीर. एक हा कलांगूट पंचायत, एक आसा कावरेपिल्ला पंचायत आनी एक आसा आतां हार्वले पंचायत. हे 3 पंचायत सिलेक्ट जाल्या. कलांगूट एक अर्बन सेटअप हो आनी पळय कावरेपिल्ला जे आहा ती रुरल सेटअप आनी हार्वलेम जी आसा ती सेमी रुरल सेटअप. ह्या 3 पंचायत आमचे ऑब्जेक्टीव आसा की खंयचे सगळे एरियाज आसा खंय कार्बन जनरेट जाता तो आमी कमी करपाचे आमी प्रयत्न करतले आनी डिफरंट एरियाज आसा ती आयडेंटिफाय करतले. हेज्या बाबतीन आमी खुबशी गजाली आतां स्टार्ट केल्या. ऑलरेडी प्रोजेक्टाक 6 म्हयने जालेले आसा आनी आमी कार्बन प्रोफायलिंग, सेक्टरल एनालिसीस आनी सेकंडरी डेटा ही सगळी रिसर्च कंप्लीट केलेली आसा. करंटली आतां आमी हार्वले पंचायतीन वेस्ट मॅनेजमेंटच्या बाबतीन भरपूर कामां केलेली आसा आनी हिंगातली पंचायत आसा जी खूब सपोर्टीव आसा आनी तेंच्यांनी खूब प्रोएक्टिवली स्टेप्स आसा ते घेतलेले आसा वेस्ट कलेक्शनाचे. पयली गोष्ट सांगपाक जाल्यार पयली सोर्स सेग्रिगेशन जे आसा ते आतां इम्प्रूवमेंट हिंगा ऑलमोस्ट 90 to 95% जालेले आसा आनी 2 वॉर्डान वेट वेस्ट कलेक्शन जाल्ले ते आतां 3 वॉर्डान एक्सटेंड केलेले आसा आनी आतां पंचायत ट्राय करता की सगळ्या वॉर्डांनी हे जावपाचें. तेज्या बिसायड्स दीस आमी पळय ऑलरेडी एक इंटेन्सीव ड्रायव्ह हो केलोलो की सगळे पंच मेंबरा वांगडा सगळ्या वॉर्डान खंय कलेक्शन जाता ते आमी एक घरान भोंवन सोर्स सेग्रिगेशन आनी अवेरनस केल्ले सगळे लोकांचे आनी तेजो इम्पॅक्ट भरपूर जाल्लो आसा आनी खूब सेग्रिगेशन जाल्लेलें आसा. तशेंच आमी MRF फॅसिलिटी जो आसा पंचायतीचो थिंगा सुद्दां कंपोस्टिंग जे ऑलरेडी जाताले ते सुद्दां आतां इम्प्रूव केलेले आसा भरपूर आनी वर्कर्सां खातीर आनी लोकां खातीर कॅपॅसिटी बिल्डींग सेशन्स खूब ही केलेली आसा. आनी थिंगा सोर्स सेग्रिगेशन आनी सेग्रिगेशन रेट जी आसा ती भरपूर इम्प्रूव केलेली आसा तांकां ट्रेनिंग दिवन. सो रिसोर्स रिकवरी आतां तो आतां ऑलमोस्ट 85% पावलेलो आसा. आनी हे सगळे गोष्टी जावन आतां परत पंचायत सॅनिटरी वेस्ट जी आहा ती सुद्दां आतां कलेक्शन स्टार्ट करपाची आसा 1 तारखेसून आनी वॉर्ड वायज तेंच्यांनी पळय बिन्स आयडेंटिफाय केलेले आसा खंय दवरतले ते कम्युनिटी बिन्स आनी वुमन इट वील बी वुमन लेड दॅट वुमन वील बी टेकिंग द इनिशिएटीव आनी आपले सॅनिटरी वेस्ट आनी डायपर्स जे आसा ते हाडून ते एके कडेन दवरतले आनी पंचायत ते कलेक्शन करून पळय डिस्पोज करतले थ्रू GWMC. हांव गौरवी नायक, हरवळे ग्रामपंचायतीचे सरपंच. काल आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत यांच्यानी काल लाईव्ह इंटरेक्शनात सांगल्या त्या प्रमाणे 90 days क्लिनिंग आणि ट्री प्लांटेशन अशें ड्रायव्ह करपाचें प्रत्येक पंचायतीन इनिशिएटीव घेवपाचो. तशेंच आयज आमच्या हरवळे ग्रामपंचायतीन फूल आमच्या पंचांनी वाड्यार क्लिनिंग ड्रायव्ह केल्लो आसा. तशेंच थोडे ट्री प्लांटेशनूय केल्ले आसा. ह्या खातीर आमच्या हरवळे गांवाक सगळ्यांक हांव थँक्यू म्हणटा. असोच तेंचो सपोर्ट सदांच हरवळे पंचायतीचेर आसचो आनी क्लीन आनी ग्रीन हरवळे करपाचो हो संकल्प तसोच आमचे माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोदजी सावंत हेंच्यांनी घेतलेलो आसा. स्वयंपूर्ण गोवा होय करपाचो तेंच्यांनी संकल्प घेतलेलो आसा. ह्या खातीर आमचो तांकां सदांच सपोर्ट आसतलो. देव बरें करूं. हांव हरवळे पंचायतीचे पंच मेंबर, वॉर्ड नंबर 5. आज बरेच पैकी ह्या महिलांनी म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा आनी आमी आज हांगासर ग्रीन पंचायत म्हणून ही सगळी झाडां रोयल्ली आसा. कोकम, वडाची तशेंच आवळा ही सगळी आमी लायिल्ली आसा. तेन्ना असोच आमकां दोतोराचो सपोर्ट आसचो आनी सगळ्या महिलांचो सपोर्ट आसचो आनी हरवळे क्लीन हरवळे आमी सदांच स्वच्छ दवरतले. ग्रामपंचायत हरवळे ह्या वतीन आमी वॉर्ड नंबर 1 to 5 ट्री प्लांटेशन तशेंच ग्रीन विलेज ग्रीन पंचायत ह्या वतीन आमी हांगासर सगळे ग्रामस्थ मंडळ हांगा जमलेले आहा. ह्या वतीन आमी ट्री प्लांटेशन तशेंच कोकम झाड, लिंबू, वड आनी अनेक इतर झाडां लायिल्लीं आहा. सो हांव ग्रामपंचायतीच्या वतीन सगळ्यांचे धन्यवाद म्हणटा की असोच सगळे फुडें येवन आमचो गांवाचो विकास करपाक आनी ट्री प्लांटेशन दोतोराच्या सहकार्यान आमी येदो व्हडलो ट्री प्लांटेशन करून ग्रीन विलेज ग्रीन पंचायत आमचे पंचायतीचें नांव रोशन करपाक दोतोराचो सहकार्य आसतलो आनी अशेंच आमी फुडें सरून दोतोराचें नांव वयर करतले. इतलेंच सांगून हांव म्हजे 2 शब्द सोंपले. तुम्ही पळयतात GNH.